पत्रादेवी चेकनाक्याचेर एआय ऑटोमॅटीक चलन सिस्टम चालीक लायली आनी येरादारी नेम मोडपी जायत्या जाणांक चलना भरची पडली. पेपर आसतना चलना आयली म्हूण बोवाळूय जालो. आतां गोंयभर एआय सिग्नल बसोवपाचो सरकाराचो यत्न. खबर आसा, डेली एक एकटो मनीस मरतालो. आतां ती संख्या तुवें वाचला, ऑफिशियली स्टॅटिस्टिक्स येवपाक लागला. प्रयत्न करून करून ब्लॅक स्पॉट आहा ते आमी काडून उडयला. खंय एक्सिडंट प्रोन एरिया जी आहली, थिंगा आमी स्टेप्स घेतला. कर्व आहा ती कमी करून, रुंदीकरण करून, लायटींग करून, कॅमेरा बसोवन. आनी हांवें सांगलां तशें, जेन्ना आमचे एआय बेस्ड कॅमेरा सगळे कडेन बसयतले, within next 3 months you'll see the result. Automatic लोक स्पिडूय स्लो करतलो, कित्याक that is not manually operated. कोण फोन मारता, अरे मातशें आपल्या तालांव दिनाका, तसलें जावपा ना. एकदां कॅमेराचेर येयले, ऑटोमॅटीक तो तालांव तुजें रजिस्ट्रेशन गाडयेचे आहा ते प्रमाणे घरा येतलो. सो कोणूच स्पिडींग करपा ना. So ultimately I want to get the accident rate to negligible limit. हें आमचें काम चालूच आसा. स्टेट कावन्सील मिटींग आमच्या आतां जावपाची आसा टू रिव्ह्यू. आमी स्टेप्स घेयला ते आमी सिस्टमॅटिकली आमी पळयता, खंयचे आमी म्हणजे कडेन काम आनी करपाचें उरला, एक्सिडंट कमी करपाचें कितें काम जावना, कशें जातलें, हें कंटिन्युअस मॉनिटरींग आसता. फायन कलेक्ट करता, 50% पयशे थिंगा वयता असल्या कामां मोडपाक आनी आमी सिस्टमॅटिकली तें काम केल्लें आसा. Bureau report, prudent.